शेखर नगवा यूट्यूब चॅनल। हांव आतां मार्केटाच्या सायडीक आहा, म्हापसा अर्बन बँकेच्या सायडीक दो रोड मड्डार गेला थंयसर आहात हांव। ज्यो स्कूटर बी पार्क करता आमच्या मार्केटांत वचपाक, फीश मार्केटांत थंयसर, थंय परिस्थिती पळया। हे जे गटर आहा, हेजेवर जी लीड आसलेली लोखणाची लीड, ती आतां भितर पडलेली, उदक दाखय मातशें, आनी भितर पडलेली आहा पळय ती। आनी हितूर खंय लोकांच्यो स्कूटरी खंय धप करून भितर वयतात, थोड्यांक कळना। आनी एकलो काल कोण पडला बी भितर खंय, आनी तेजेवर कोणी तर एकल्यान कोणी म्हाका दिसता बरें मनशान कोणी हाडून फातरी घातली हांगा पळोवप करना म्हणून। आतां हें कशें आसलें तें तुमकां दाखयता, आमी उदय हांगा दाखय मातशें। हें आतां कशें आसलें पळय, हें पळय, हें अशें आसलेलें पळय। आनी थंय कितें परिस्थिती जाल्या पळय, जी भितर पडलेलें आहा तशें। आतां हें दाखय उदय मातशें पळय, हांगा आनी कितें परिस्थिती जाल्या पळय ती हांगासर। हें आतां मार्केटांत वचपाची एंट्री ही पळय, हें पळय कितें आसा पळय, हांगा पळय, हांगा तेजे अशें वस जाल्लेलें आहा पळय, सगळें दाखय हें पडलां तें। हें आतां जे पेवर्स घातलेले, हे पेवर्सांची कितें परिस्थिती जाल्या पळय, हें पळय, थंय पळय। आनी तितूरसून आतां हें आतां एडवर्टायजमेंट बोर्ड हाडून जाला, हय दाखय बोर्ड। लोकांक चलपाची वाट सुद्दां बंद केल्या, कोण पार्किंग करता तें बंद केल्लेलें आहा। मागीर हो वयल्यान हांगा गार्बेज स्पॉट जाल्लो आहा, सदांच पळयता हांव, सदांच हांगा गार्बेज आसता। ही आतां वाट आमची मार्केटांत वचपाक भितर, तेजी परिस्थिती पळय गेली हांगासर ती पळय, हांगा पळय, हें दाखय। तशें पेवर्स पळोवंक गेले जाल्यार सगळ्याक फुडें सुद्दां पेवर्स भायर येलेले आहात। म्हाजें नांव उदय हिरवे, शेखर नायक यूट्यूब चॅनला वयल्यान उलयता हांव। हांव हांगा म्हापसा अर्बनाच्या गेटी फाटल्यान आसा, माड्डार वयता तो रोड। हेच्या पयलीं हांवें म्हटलेलें की चॅनला घातल्या पळय ती बरोबर न्हू म्हणून, ह्यो फातरी पार वाडल्यो नुस्ती ती घातल्या पळय, ही जाळयो कश्यो सामक्यो डेंजर आसा। ती जाळी बँड जावन ती व्हाळान पडलेली आसा। आनी काल खंय कोण हांगासर पडला, आमी काय पळोवंक ना, हांगासर लोक सांगता काल कोण पडला म्हणून। तेन्ना हांव मागतां म्हापसा मुन्सिपाल्टी कडेन, सीपी कडेन आनी सीओ कडेन विनंती करता, तेणी जातातलें जाता बेगीन हें काम करचें। कित्याक आतां कोण रातचो येयलो कळचें ना आपल्याक कोणाकूय, पळयात कितें हालत जाल्या ती, बेगींतल्या बेगीन हें काम करचें। हांव हल्दोणच्या बस स्टॉपार आसा, म्हापसा अर्बन आसा तेच्या अपोजीट चार रस्त्यार आसा हांव। हांगा आतां तुवें पळयल्यात त्या गटराची हे जाळी मोडून भितर पडलेली आसा। आनी हांगा पळयात आतां हेची परिस्थिती, आमच्यो फातरी एक टायम बऱ्यो आसल्यो परवाडलेल्यो, हे आतां तुमी पळयात हांगा कितें जालां तें। आं, हे एकट्याचो पांय सुद्दां वचून मोडो शकता भितर, की जाता इतले बेगींतल्या बेगीन हें काम करात तुमी। कित्याक हे आतां हेच्या फुडें म्हाका दिसता हे बँड जायत येयला हांगासर, पळयात तुमी, हे सामकेंच बँड जाला, परिस्थिती बिकट आसा ही, पळोवंकूय भंय दिसता। तेन्ना पी डब्ल्यूक पडटा की म्हापसा मुन्सिपाल्टीक पडटा, तेंच्यानी जाता तें बेगींतले बेगीन काम करचें। थँक्यू।